ओके. Yes, my beautiful people, माझे इस्तिमासाचे मोगल गोयकार भावानो आणि भयणानो, we have a one and only legend, a legendary Rajendra Kerkar, who is a protector, preserver, restorer, environmentalist, activist, socialist. आणि साहेब कोणले टायटल सर आयज म्हाका खऱ्यांनीच मनानसून उमेद भोगता तुका मेळपाक, कित्याक दिवेशा वांगडा आशिल्लो काल राती हांव आणि उलयता उलयता तुजो टॉपिक सोडलो आणि जालें तुका 1 वर्स मेळपाक प्रयत्न करता, बट हिंगा येवपाक पयलीं स्वताक 2 वरां लागता घरासून येवपाक. बरोबर. हय सर. म्हजो तुका मुद्द्याचें कारण म्हणपाक लागून हांव हिंगा येयना ह्या कारणा पासून, कित्याक आयच्या दिसा हांव खुबश्या लोकांक कनेक्टेड आहा, स्पेशली डायस्पोरा, जो गोंयचो लोक आमचो आख्ख्या भायल्या गांवांनी व्हडले व्हडले पदवेर बसल्या, बट तेंचे एक मात, तेंचे कडेन पयसो खूब आहा, पावर खूब आहा, पण एक गजाल मात आहा तेंचे काळीज मरे आनी मन मरे सदांच गोंयचेर आसता. आनी काळीज आनी मन गोंयचेर आसले कारणान तेंच्या तोंडांसून पळय उतरां भायर सरता पळय ती कसली, आवय कितें जालें आमगे गोंयां, कशें कितें जाता आनी अशें तशें जाता, सगळें रोडणी चालू आहा. बट म्हजो कितें मुद्दो आहा, करता कितें तूं? करेक्ट. आनी तूं कितें करता कळून जाल्यार हांव कित्याक येना, कित्याक तुवें खूब कितें करून थेयलेलें आहा. आमी वाटेन येताना दिवेशान पासून म्हाका म्हणलें आतां येते 2 वर बी पळयता मरे सगळे राजेंद्र सरा पासून उरले म्हणपाक लागलो, आनी खूब मायन्यूटली खूब कंट्रोल थेयलेलो आहा आनी खूब बंद केलेलें आहा. म्हजो कितें मुद्दो आहा हिंगा येवपाक आनी तुका विचारपाक, हें सगळें इन्स्पिरेशन येवपाक कारण कितें? आता म्हाजो जन्म जो आसा तो इतल्या सुंदर आनी सोबीत वाठारांत जाला. एके वाटेन कळटी न्हंय आसा, दुसरे वाटेन वाळवंटी न्हंय आसा, आनी म्हाज्या घराच्या फाटल्यान 2 व्हडले दोंगर आसा. एक आसा वागाचो दोंगर वागेरी आनी दुसरो आसा मोराचो दोंगर मोरलेगड. मागीर अशा अस्तम घाटाच्या गोपान जेन्ना एखादो मनीस रावता, तेचें बालपण वयता, तेन्ना मुजरतूच तेच्या आपसूक हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा, सैमा विशयीची आवड जी आसा, पर्यावरणा विशयीची आवड, ही म्हज्या ल्हानपणा पासूनच म्हाका निर्माण जाल्लेली आसा. म्हजो जन्म ह्या गांवांत जालो, हांव हांगासर ल्हानाचो व्हड जालो आनी इतक्या सोबीत वाठारांत ल्हानपणांत न्हंयेन न्हाताय किंवा दोंगरांत आमी लांकडां हाडपाक वयताले पयलींच्या तेंपार. मागीर म्हाज्या घराच्या लागसार न्हू देवरायो आसा. आतां हांगा घोटेली नंबर 2 म्हणून जे वाठार आसा न्हू, थंय देवराई पळोवपाक मेळटा. आनी म्हाजो गोवा ह्या राज्यांतलो एकमेव केरी हो गांव असो आसा की ज्या गांवांत 11 देवरायो आसा. आतां 10 एकर एरिया जी आसा ती आजोबाची देवराई म्हणून आसा. म्हणजे इतके सोबीत वाठार. मातशें डिस्टर्ब करपाक सॉरी इंटरप्ट, हें मातसो उजवाड घालता. देवराय म्हणजे कितें पयलें सांगता, कित्याक लोकांक चड करून खबर ना देवराय म्हणजे कितें. देवराय म्हणजे रानां जी आसा आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांनी देवाच्या नांवान राखून दवरलेले आसा. आनी तो देव जो आसा तो मागीर क्रिस्तांवाचो आसता, मागीर मुसलमानाचो आसता, हिंदूंचो आसता. आतां कशें आसा की जशी हिंदूंच्यो देवरायो आसा तश्योच आमकां आमच्या गोंयांत मुस्लिमांशी संबंदीत सुद्दां देवरायो पळोवपाक मेळटा. देवराई ही देव जरी संकल्पनेक कोण अल्ला म्हणटा, कोण गॉड म्हणटा, कोण देव म्हणटा, तरी देवा कडेन जे जे निगडीत आसा तेका देवराई ही संकल्पना आसा. राय म्हणजे एक किंवा तेच्या परस चड झाडां जेन्ना एकठांय आसता आनी तेका देवाचें अधिष्ठान आसता, तेका देवाचो आशिर्वाद आसता, त्या जाग्याक देवराई म्हणटा. आतां हो देवाचो आशिर्वाद, हो देवाची उर्जा ते जाग्याचेर आहा, हें कोण निर्णय करता? आतां कशें आसा न्हू, म्हापसा गांवांत जर गेलो तूं, आतां तें शार जाला पूण पयलींचो गांव आसा, त्या गांवांत जर गेलो जाल्यार बोडगिनी म्हणून एक वाठार आसा. बोडगिनी वाठार हो पेंडामस, जेका आमी बोडगिनीची झाडां म्हणटा, केकदीची झाडां आसता न्हू, तशीच ती बोडगिनीची आसता. आनी त्या बोडगिनीच्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणान घसघश्यान उदक निर्माण जातालें. आतां काणका म्हणून जो आसा, काणका थंय बांद आसलो. काणका म्हणजे कणकीची झाडां आसली, बेटां आसली, आनी थंयच्यान तें उदक येतालें आनी तें उदक ह्या पुराय वाठाराक शेताक समृद्ध करताले, ग्रेस्त करताले. लोकांक कितें दिसलें की हे सगळें राखण जावपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी देवाच्या नांवान बोडगेश्वर निर्माण केलो आनी तेच्या नांवान हे सगळें निर्माण केलें. आतां थंय सगळें सिमेंट कॉन्क्रीट जाल्लेलें आसा. होय. सो मुद्दो हो आहा की देवराय म्हणजे विच इज प्रोटेक्टेड एरिया, विच इज हायली ऑन प्रॉस्परस एरिया, प्रॉस्पेरिटी त्या एरियान आहा
आणि एक ऊर्जा आहा जी आम्ही साध्या शब्दात सांगूंक शकना लोकांना आणि एक्सप्लेन करूंक शकना ते सोडून दिया. बट एक देवराय म्हणजे एक ऊर्जाची सुवात ती म्हणटा. तो कितल्यो आहा ह्या केरी? केरीन जवळजवळ 11 आसा. 11 म्हणजे इतले प्रॉस्पेरिटीन केरी भरलेले आहा. हय हय. आणि तेका लागूनच आता केरी हो जो कन्नड शब्द आसा त्याचो अर्थ कितें जाता की ज्या वाठारांत तळें आसा, उदकाचो सांठो आसा तो केरी गांव. गोंयांत 7 केरी आसा आणि 7य केरींनी आमकां उदक जे आसा ते पळोवपाक मेळटा. 7 केरी दुसरे जोडे आहा. हय हय. हांव एक केरी हिंगा आहा आमचे पेडणे काणकोण आसा. काणकोण आसा केरी. अश्यो 7 केरी आसा. ह्यो सगळ्यो केरी ज्यो आसा थंय उदक आसा. ओके. सो सांगपाचो क्वेश्चनाचो मुद्दो म्हणत जाल्यार तूं हे इतले रीच एनवायरमेंटान, रीच इकोसिस्टमान जगला आणि हे एनवायरमेंटेर तुजेर इन्फ्लुएन्स केला, तुजे रग रगांचे सेल्युलर लेवलांसून आणि हे इन्स्पिरेशन तुज्या भितर येयला म्हणटा. कित्याक हांव म्हजो प्रश्न करपाक कारणूय हें आसलेलो कित्याक हांव खूब वर्सांनी जागृत करपाक ट्राय करता लोकांच्या भितर ही कॉन्शियसनस. बरोबर. आणि म्हाका खूब खूब कठिनाई पडल्या कित्याक आतांच्या युथाक जागृत कशें करतले काय म्हणटा. कित्याक आतां तूं म्हणटा वागाच्या नगरीन, आमच्या मोराच्या नगरीन तूं जावन हातीन तेन्ना तुजो फोन नाशिल्लो देखून तूं ओहोत पळयतालो. आतां म्हजी नजर आसता ही आनी तो वाघ चलून गेलो, मोर चलून गेलो म्हाका पडलेलेच आसना. सो हेजे बद्दल आतां कहो आतां तुजें एक्सपिरियन्स कशें हाडूंक शकता आयच्या जगान की आमी कशें पूण मातसो डिफरन्स करूंक शकता युथाच्या भितर? युथाच्या भितर आमच्या कडेन जे भुरगे आसा ते बी मोबायलूच वापरता. आमचे म्हज्या भावाचो चेडो आसा तो मोबायल वापरता. पूण कशें आसा की म्हजी चली आसा ते मोबायल वापरता. पूण तांकां हे आपलो मोबायल जो आसा तो कित्याक खातीर वापरपाक जाय हेचें ज्ञान आसा. म्हणून एखादो पक्षी दिसलो तांकां, एखादो प्राणी दिसलो जाल्यार मुजरत तेचो ते व्हिडिओ काडटा म्हाका दाखयतात. म्हणजे अशा पद्दतीन जर आमी आमचो मोबायल वापरलो, इंस्टाग्राम वापरलो, अशा पद्दतीन वापरलो जाल्यार आमची गिरेस्तकाय कितें आसा ही लोकांक कळटली. आनी कशें आसा इतली वर्सां हांव म्हाज्या तोंडान सांगतालो लोकांक की देवराई आसा. लोक म्हणटाले देवराई म्हणजे कितें. मागीर हांवें स्लायड शो प्रोजेक्टर घेवन वयतालो गांवांनी आनी लोकांक दाखयतालो. पूण तांकां कशें फिलींग जायना जाय. आतां जेन्ना सोशल मिडियाचेर 1 मिनटाचो 5 सेकंदाचो व्हिडिओ लोक पळयता तेन्ना तांकां कळटा अरे देवराई म्हणजे अशें सुंदर रान. आनी मागीर ते फोन करता म्हाका, सर आमच्या गांवांत यो, आमच्या गांवांत अशी वाठार आसा, असो वाठार आसा, मातसो यो आनी पळय पळोवया. मागीर हांव तांकां सांगता की खऱ्यांनीच तुमच्या वाठारांत हें आसलें आनी तुमी तुमच्या जाणट्यांक विचारा. मागीर ते जाणट्यांक विचारता आनी म्हाका सांगता परते हय सर तिका रायट म्हणटा. आतां शिवोले जर गेलो जाल्यार शिवोले दारदेव आसा, दारदेवाच्या देगेकूच एक वाडो आसा. त्या वाड्याचें नांव कितें लोकांक विचारलें ते सांगता ह्या वाड्याचें नांव राय वाडो. कित्याक लागून राय ते म्हणटा हांगा देवाची राय आसली. आनी कशें आसा पुर्तुगीजांनी जी आमची देवळां जी आसा ती नश्ट केली. पूण पुर्तुगीज नश्ट करूंक शकले ना. अशा पद्दतीन देवरायो आसल्यो. अशा पद्दतीन म्हणजे बोडगिणीचो आतां बार्देस तालुक्याचे हाट जाका म्हणटा म्हापसा थंयच बोडगेश्वर उरलो. कसो उरलो बोडगेश्वर? कितें तांकां कळोवंकूच ना. हें कितें आसा तें रान आसा म्हूण तेंच्यांनी लक्ष दिवंक ना. म्हणून आयजू सुद्दां आमी जर अशे देव निर्माण केले सिमेंट कॉन्क्रिटाच्यो चर्ची, देवळां, मशिदी निर्माण करच्या येवजी जर आमी आमच्या पुर्वजांनी आमकां जे दायज दिल्लेलें आसा तेची राखण करीत न्हू जाल्यार आमी बऱ्या पद्दतीन तेच्या कडेन कनेक्ट जाताले. आनी हांव सांगता 100% की अशा देवरायेन अशीं झाडां आसा. म्हणजे तुका फाल्यां दिसलें की आपणाक मांडवी पुलाचेर उबो रावचो आनी जीव दिवचो दिसलो जाल्यार तूं मुद्दम म्हाका सांग. हांव तुका अशी 1-2 जागा सांगता. त्या जाग्यार तूं चल आनी मागीर तूं म्हाका परतो फोन करून सांग सर आपूण थंय गेलो आनी आपल्या मनान आत्महत्या करपाचे विचार अजूनय आसा. हांव तुका 100% सांगता तूं जर त्या अशोकाच्या झाडाच्या मुनान बसशीत जाल्यार मुजरत तुज्या मनान, काळजान आनी तकलेन जे आत्महत्या करपाचे विचार आसा न्हू ते नाना पळय जाताले. सो तूं म्हणटा सर हे जी आमी सटलिटी, जी आमी उर्जाचे बद्दल उलयता, जी उर्जा सेल्युलर लेवलान आमच्या फिलिंग्सा बद्दल, इमोशनला बद्दल आनी मेंटल इफेक्ट करता बद्दल हेजेर इफेक्ट जाता, ती उर्जा ह्या झाडांसून भायर सरता आनी आमकां इफेक्ट करता टू सबसायड आवर नेगेटिविटी.
करेक्ट हे आसा हय आसा आनी ते जाता घडटा. आतां जे सगळे तूं साळगांव म्हणून जे गांव आसा थंयसरूय लोक झाडां लोकांनी राखून दवरलेली आसा. पादर सुद्दां त्या झाडाक म्हणटा हांगा कितें तरी आसा. खंयसर म्हणले? साळगांव सालिगांव. ते दोंगर माथ्याचेर एक झाड आसा. अजुनूय सगळे क्रिस्तांव आसूं हिंदू आसूं सगळे जाण थंय पावल्या उपरांत कोण हॉर्न वाजयता कोण ना म्हणटा हांगा तरी शक्ती आसा अशें म्हणटा. कित्याक लागून ते देव किंवा धर्मा कडेन संबंदीत ना. हे जागे जे आसा एखादो वड आसा. आतां खंयची चर्च पळय तूं होली स्पिरीट चर्च मडगांव पळय थंय तुका झाड पळोवपाक मेळटालें ताका माडीचें झाड म्हणटा. स्टर्कुलिना फोइटेडाचें झाड. सगळ्यो चर्ची ज्यो आसा न्हू गोंयांत जास्तीत जास्त जुन्यो पोरण्यो तुका थंय स्टर्कुलिना फोइटेडाचें झाड पळोवपाक मेळटालें माडीचें झाड. लोकांक खबर आसलें की जगलप जातालें आनी त्या वेळार वीज पडटली आनी चर्च आसा तिचें नुकसाण जातालें म्हणून तेंच्यांनी आमच्या देशांत जावपी हे माडीचे झाड लायले आनी तांकां कळ्ळें की हे झाड आपल्या कडेन म्हणून जी उर्जा म्हणटा ती उर्जा त्या झाडा कडेन आसा. ते मॅग्नेटिझम त्या झाडा कडेन आसा. आयज सुद्दां तुका सांगता तुज्या वाठारांत तूं वड लाय तूं पिपळ लाय आपोआप तुका अशी उर्जा मेळटली न्हू जंय बोरकाराक मेळ्ळी. त्या दिसा वडा कडेन गडद तिनसाना मंद मंद वाजत आयली तुजी गो पांय जाणां. हे जशें बोरकाराक दिसलें बाकी बाब बोरकाराक तशें तुकाय दिसतालें काळजांतल्यान. एखादें तूं माडयेचें झाड पळयलें एखादें तूं वडाचें झाड पळयलें आपोआप तुका तें झाड आपल्या कडेन ओडून घेतालें आनी तूं म्हणटालो अरे आपूण खंयच्या धर्माचो ताका धर्म लागना झाडाक. झाड ऑक्सिजन दिताना तो क्रिस्तांव आसा ताका ना दिवचें तो हिंदू आसा ताका ना दिवचें अशें म्हणना. झाड हे सगळ्या खातीर झाडूच आसता ते देवाचें रूप आसता. हय हे डिफरंशिएट आमी करिना आनी हांव तुजी गजाल सारकी मानता सर. कित्याक काय म्हणटा जाल्यार हे उर्जा जी आमकां झाड दिता हे एक प्रमाणे आनी हे जे डिफरंट आतां आमी ह्या मनशांनी कशें करून गेला आनी तेजे वरसून पॉलिटिक्सूय आनी कशें भेदभाव करता आमचे हितून हे ह्या टॉपिकाचेर भासाभार खूब भितर वयतली आमची. बट सांगपाक गेल्यार सर हांव दिवेशा कडेन उलयतालो आनी दिवेशी म्हणपाक लागलो कमिंग बॅक टू द यूथ बिकॉज फ्युचर इज आवर यूथ एंड आय रियली वॉन्ट म्हणजे काल सामकी म्हजी इच्छा आहा की तुजे असले ट्रेजर तुजे भितर इतले ट्रेजर भरलेले आहा जे तूं ह्या प्रमाणे सोशल मिडिया प्रमाणे अशें आमकां शेअर करता जे हांव न्हू कितले जाणां सजमतले बट कोणाक पळय सजमतले ताका मुद्द्याची गजाल दिसतली हें म्हाका बरें एज अ लायफ एग्जाम्पल कशें सर एज अ लायफ एग्जाम्पल कशें तुवें एक एग्जाम्पल क्रिएट केलां अशें आयकून येना की तुजे स्वताचे चेडवाक तुवें इस्कॉलांत घालूंक ना. बरोबर. हेचो मुद्दो कितें? मुद्दो म्हणजे कशें आसा की सैम जो आसा न्हू ते प्रत्येका खातीर इन्स्पिरेशन आसा. आतां असिसी ऑफ फ्रांसीस म्हणून जी आमकां ओल्ड गोवा चर्च पळोवपाक मेळटा तो जो आसलो न्हू तो संत आसलो ज्याच्या खातीर आतां नाताळ सण जाता आनी आमी क्रॅप करता देखावो करता. तो करपी पयलो मनीस म्हणजे असिसी ऑफ फ्रांसीस. आतां हेचें जीवन कितें आसलें ही इज द पॅट्रन ऑफ इकॉलॉजी एंड एनवायरमेंट. तो सांगतालो लोकांक पक्ष्यांक मारूं नाका रानटी जनावरांक मारूं नाका रानां राखा म्हणजे हो जो विचार आसलो हो ते सांगताले. म्हणून म्हाका दिसलें की म्हाजी चली जी आसा ती अशी शिकून दोतोर इंजिनियर जावच्या परस एक बरी मनीस जातली आनी ती मनीस ह्या नात्यान लोकांक सांगतली की ही झाडां आसा ही झोपां आसा हे सवणी आसा हेंची राखण जावपाची. तेंचें गीत आसा तो कितें बाबाक सांगता एखादो पक्षी आसा तो कितें सांगता हो तुका अर्थ कळपाक जर जाय जाल्यार तूं अशा देवराईन अशा रानांनी जर गेलो जाल्यार मुजरत हें कळटालें. म्हणून म्हाका दिसलें की म्हाजी चली आसा ती कॉलेजीन ती इश्कॉलान ती पॉलिटॅक्निकान वयच्या परस जर अशा जाग्यार गेली आनी शिकली जाल्यार तिका बऱ्या पद्दतीन सैमाचें गुपीत आसा तें कळटालें. आनी हेजे मुद्द्याचेर सांगपाक गेल्यार म्हटल्यार लोकांक सगळें की शी हॅज रिटन कपल ऑफ बुक्स. हय तिणी 5 बरयल्या पुस्तकां मराठीन आसा. मागीर इंग्लिशीन ते नवीन टायमाक बरयता गोमंतक टायम्साक बरयता ते कोंकणीन बरयता ते हिंदीनूय बरयता आनी मालवणी भाशेनूय तेणी आमचे उद माजरां जे आसा त्या उद माजरांचेर अमर चित्रकथा टायप बरयल्लेले आसा. तेशे मँग्रोचेर इंग्लिशीन पुस्तक बरयलेलें कोंकणीन बरयलां आनी मराठीनूय बरयलेलें आसा. आतां हेच लोकांक पळोवंक शकता हांव नको कितले जाण व्हडले लिटरेट म्हणटा तुमी हांव ह्या कॉलेजीक वयता त्या कॉलेजीक इतले पयशे म्हणून भायल्या गांवांनी धाडले इतले कशें केलां. हे सिंपल एग्जाम्पल दॅट हाव नेचर कॅन इन्फ्लुएन्स
want to the cellular level to ignite above your average and above the intelligence म्हणटा intellectual. हे सरान फॉगर घेवन एकूच टॉपिक जाता की आमी जेन्ना टीचर यो प्रोफेसर ऑफकोर्स दे आर निडेड फॉर गायडन्स हांव मानता, बट हेज्याकीन चड हांवूय सर खूब भोंवता. हांव आत्तां उत्तराखंड सुरू 3 दीस जाले. हांव उत्तराखंड आसता दोंगराचेर आनी पांडव खोली म्हणनाका, महाअवतार बाबाजी गुफा म्हणनाका, हे सुवातेर आमचो गोंयचो लोक झुकूर पावना आनी हे सुवातेर 2-3 वरां पयलीं रानांत चलून वयचें पडटा. हांव तुका तेच विचारतालो आसलो पयलीं की तूं उत्तराखंडाच्यानूच येयला काय म्हणून. तुवें वेशभूषा केल्या ती उत्तराखंडाचीच आसा. म्हाका कळ्ळें की हिमालयांतल्यान आतां माझ्या अस्तम घाटान सह्याद्रीक मेळपाक येयला म्हणून. आनी सांगपाक गेल्यार तुका जे टॉपीक तुका सांगपाक गरज ना, बट लोकांनी सांगता की हजार लोक पळयता, म्हणजे लाखांनी लोक पळयता, तांकां सांगपाक की हे महाअवतार बाबाजी म्हणजे झूट करून आमचोच लोक नको कोण तो कितें तो हे कोहे भाशेन तो निसर्गान रिगला आनी आपणाक जाय तेन्ना एक मनीस को जावन भायर सरता. कितें सांगता लोकांक? ही सिंपल गोश्ट तुवें आतां ही सिंपल गोश्ट सांगली, पण ती सेम गोश्ट आहा. जेन्ना एक झाड तुजी मेंटलिटी डीप इमोशनलान, आमी लो इमोशनल आसता, तुवें जशें म्हणलें तुजें लो इमोशनलान आहा, तूं लो इमोशनल आसल्या कारण तूं फक्त झाडाच्या मुळान वचून बस आनी त्या झाडाक तुजें सांग तुजें दूख, तुजी मेंटलिटी चेंज जायना. आतां तूं इतलो शिक्षणी मनीस, आतां हांवें सांगलेलें म्हणटलें फेरी तूं कितें सांगता? आतां तुवें इतलें आतां तितले पुरस्कार तुवें विकते हाडूंक ना. हांव इतूच सांगता लोकांक, राजेंद्र सरान हे विकते हाडूंक ना. हे सगळे मनान काळजानसून लोकांक मोगान दिले, एप्रिशिएट करपाक, एक्नॉलेज करपाक. कित्याक हे आमचे तुमी एक आमचे ट्रेजर सर. कित्याक तुमी आमचें हें गोंय राखता, आमचें निसर्ग राखता, आमचें अस्मिताय जे आमचे पुर्वजांनी आमकां पळय दिल्ली आहा, आमचें फ्युचर भुरग्यां पासत राखता. हांव आसगांवसून येयलां, हांव येयलां आसगांवसून. आसगांवसून बॅबली हिल्स ऑफ आख्खें गोंय आमचें. सायडीक आहा शाह, फुडें आहा विराट कोहली, त्या वाटेन आहा आमीर खान, त्या वाटेन आहा जॅकी श्रॉफ, त्या वाटेन आहा आनी कोण व्हडलो बिझनसमॅन. आनी हेंचे गेटी आहा येदी व्हडल्यो, तकली पावना आनी तेजे भितर रावता. आनी हें अस्तित्व कशें राखतलें आमचें? कशें आसा न्हू, मनीस जर थरयत जाल्यार आमी आमचें अस्तित्व राखपाक शकता. आतां कळंगुटी गेलो, कळंगुटी ही आमी क्वीन ऑफ द कोस्टल एरिया अशें म्हणटा. त्या हांगासर आमी जर गेले न्हू जाल्यार थंय आमकां बाबरो देव पळोवपाक मेळटा. आतां बाबरो देव कोण आसा म्हणून हांव कितके अशा लोकांक विचारलें, कोणूच म्हाका सांगूंक शकूंक ना. मागीर हांव जेन्ना त्या जाग्यार गेलो तेन्ना लक्षांत येयलें की बाबरो देव हो अशा वाठाराचो देव आसा की थंय लोक जे कळंगुटे आसले ते शेत करताले आनी ते शेताचे जे भात घालताले न्हू, रोयताले, तेचें नांव आसलें बाबरो. आनी ह्या बाबऱ्या शेताक जो आधार दितालो तो देव खंय? मागीर तो देव पळोवपाक म्हणून वचपाक हांव केलो. आयज थंय मोठ्ठें देवूळ बांदलां सिमेंट कॉन्क्रिटाचें. मागीर सोदपाक लागलो, जाणट्यांक म्हटलें खऱ्यांनीच हो देव ह्या झाडा हांगा आसलो, ह्या तुमी सिमेंट कॉन्क्रिटाचें देवूळ बांदलां? ना रे बाबा म्हणूंक लागलो, आमचो देव आसलो करंजाच्या झाडाचेर. करंजाची झाड खंय? गेलो जाल्यार फाटल्यान पळयली जाल्यार 7-8 थंय करंजीची झाडां आसा. करंजी म्हणजे त्याचे तेल काडटा, करंजे ऑयल काडटा, बायोडिझल जेका म्हणटा. त्या झाडांचेर रावपी देव तो बाबरेश्वर. म्हणजे कशें आसा न्हू, हे केन्ना कळटा? म्हणून निसर्गा कडेन आमी कनेक्ट जावपाक जाय. तूं मंडुराचो थंय तुका होली क्रॉस दिसतालो आनी होली क्रॉस, त्या होली क्रॉसाच्या नांवान लोकांनी कितें राखून दवरला? अशी झाडां झोपां म्हणजे इतले जुने पोरणे 200 वर्सांचो वडाचें झाड पळयशी जाल्यार कळटलें अरे वडाचें झाड हिंदूकूय पवित्र आसा, क्रिस्तांवांकूय पवित्र आसा. आनी मागीर तूं फोंडा येतालो सापा शापुरी मशीद आनी थंय पळयतालो अरे हांगासर जवळ जवळ 5 वडाची इतली पोरणी झाडां कोणी राखून दवरल्या? थंयच्या दर्ग्याच्या पिरान राखून दवरल्या. म्हणजे आमचे गोंयचे 3 मुख्य धर्म जे आसा ते सैमा कडेन कनेक्ट आसा. पूण आमी हे जाणून घेवपाक जाय. हे जाणून घेवंक जाय. हे कितें जाणून घेवंक जाय? कित्याक म्हजे मुद्दो एकूच आसता. कित्याक ह्यो गोश्टी हांवें खूब दोंगराचेर पळयल्या आनी म्हाका त्यो ह्या लेवलीर पावन लोकांक पावपाक खूब मुश्कील पडटा. फॉर एग्जाम्पल हांव तुवें बाबरेश्वराचें नांव घेतलें. बाबरेश्वर जाले जात्रा जाली आली तेजी केळ्याची जात्रा जाली. सो थंय तो शॉन मार्टिन्स तो सरपंच तो म्हजो गुड फ्रेंड. तो म्हणपालो यो आनी ते भोंवतणी पळय देवस्थानी ते म्हजे फ्रेंड. तेजे म्हणपाक लागले हांव ओग्गी गेलो, कोणाक सांगनासतना गेलो पळय. कित्याक जेन्ना हे जागृत सुवातेर वयता मरे हांव, हे आतां खूब दामून थेयलेले आहा आमच्यो बऱ्यो जागृत सुवात्यो. आतां तशेंच तुवें म्हणलें की अशें दिसलें परत कोजरा ते तुका इन्सिडंट सांगता. सो जे फाटल्यान तें झाड आहा पळय त्या झाडा म्हणून वचून बसलो 1 वर बसलो हांव. कित्याक ह्यो गजाली तुका दोळे उगडून कान उगडून नाक उगडून समजना. ह्यो सेन्सिटिव्हिटी गजाली सेटलटी बसलो आनी उठलो. मागीर जालें मरे
उठलो आनी मागीर ते बायलां रांदता तांकां मातशी उमेद केली परतो येवन ते देवूळ आहा पळय देवस्थान सुवातेचे तेजे भितर येवन बसलो पळय हांव बाबरेश्वराचे मुर्ती थेयले थिंगा एक झाड खांदो गेला भायर तेज्या हितून बसलो एक ती बायल येयली ते पळय सत्यनारायणाची पुजा कोणें केल्ली पळय ती फॅमिलीची एक जाणटी बायल येवन साडीत बसली तेज्या सुवातेर येवन बसला मरे तर तूं म्हणपालो म्हाका बेळा आनी हय हांव बसला तर तेका सोरो लागता आनी बिडी लागता म्हणपाले तेका आमणे हय तुवें घातल्या घालता म्हणपाले केन्ना आंगण आसताले घालता म्हणपाले बरें इंट्रस्टींग टॉपीक लागलो आमकां सोरो आनी बिडी म्हणजे बरें घालता पळय आनी कितें म्हणलें आयज येतले म्हणपाक लागलो ते आमले कोण आमचो बोडगेश्वर आनी सालकार येतलो म्हणपाक लागलो म्हणलें कित्याक ते भाव न्हू म्हणपाक लागले म्हणलें सालकार आमचो म्हापशाचो बोडगेश्वर आनी बाबरेश्वर हे भाव अशें म्हणटा तेका हे भाव तेंका मरे म्हाका दिसता मरे पेण्यो दिता एका नाल्लांच्यो तांकां आनी ती पेण मरे एका झाडाक हिंगा बांदलेली अशी पेण आनी ती अशी बसले हांव बसला हे भाव आनी म्हज्या काळजांत तर भायर सरली हे भाव हांव घे म्हणलें मागीर अरे डाब करून नाल पडलो मरे दोगांयचे कांदे उबे आमचे आमी एका पळयता बाबा प्रसाद दिलो मरे मरे म्हणपाक तुका हांवें वगत करूंक ना ती आज घालचे पयलीं पळय म्हजो गे म्हणलें आतां ही उमेदीन गजाल तुका भितरल्यान सांगता मॅक्सिमम सांगतलो जाल्यार सुपरस्टिशियस आयकता नाल पडलो कोइन्सिडन्स जालो हें जालें तें जालें को उलयतलो देव देवाची तीच भाशा देव त्याच भाशेन उलयता देव आमकां कशें आसता एखाद्या मनशाक आंब्याचें फळ खावपाचें आसता देव मागीर केन्ना तरी वारो निर्माण करता आमी म्हाज्या ल्हानपणान म्हणजे आंब्याच्या झाडा पोंदान आमी बसताले वाऱ्या यो मठानसून आंबाडी उडय म्हाका देठानसून अशें म्हणटाले आनी मागीर वारो येतालो आनी खऱ्यांनीच आंबाडी उडयतालो आतां हें कितें आसा whether you have seen the God, no one has seen the God, no one has seen the wind, but when wind blows we say अरे see wind is blowing. God is like that only. Absolutely. हे सादे गोष्टीन सजमता हे आमच्या मोगान लोकांक ही बऱ्यो गोष्टी धर्माचे उलयना आमी फक्त उलयता एनवायरमेंटाचे आमी उलयता आमचे सौंदर्याचे जे आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिल्लें आनी आमचे आयज स्वता legend pillar of Goa who is protecting, preserving, restoring. सोशल मिडिया सर ना तितलो मजा वाले येता आनी तुमी म्हाका तायो मारता फेलिशी तूं कितें काम करता वा वा बाबा वा वा फक्त उलयता मोबायलाचेर बट खरें काम करता ग्रावंड रियलिटीचेर हांव मागता सर की कोणाकूय समज मदत जायी कितें नॉलेज तुमचें कितें हें बी आहा ऑर्गनायजेशन कितें आहा हय ऑर्गनायजेशन आसा विवेकानंद एनवायरमेंट अवेरनेस ब्रिगेड आसा त्या शिवाय म्हाजें घर जें आसा तेंच एक ऑर्गनायजेशन आसा तो तांकां नाजाल्यार म्हाज्या कडेन ह्या केरी गांवांत जर येयले किंवा कसली म्हायती जायी जाल्यार ती मेळपाक शकता फक्त म्हाजो नंबर आसा फक्त ल्हानसो फोन लागना इतलीच तुका आतां कॉन्टेक्ट करतलो जाल्यार कसो करतलो कॉन्टेक्ट आतां जसो तेणी केलो तो खटपट करून केलो तुजो फोन नंबर दिवंक शकता वा नाजाल्यार तुजो असिस्टंट आसा कित्याक नाल्यार फोन खूब येतले 9421248545 कोतो सांग 9421248545 थँक यू सर हय सांग आनी दुसरें कशें आसा की ईमेल आसा म्हाजी rpkerkar65@gmail.com. I request specially to the people, especially to the diaspora, प्लीज हांव जाणा तुमचें काळीज आनी तुमचें मन सदांच गोंयच्या बद्दल आहा आनी तुमी म्हाका खूबदां मॅसेजी धाडटा फेली कितें करूं मदत करपाक कशें करूं हांव काळजानसून म्हणटा प्लीज मेल करात सराक फोन करात आनी विचारात कितें गरज आहा म्हणून एकलोच जीव कितें म्हणून बरयतलो कितले म्हणून फायली घेवन भोंवतलो कितले म्हणून ऑफिसान वयतलो कितले म्हणून लोकांक वचून सांगतलो कितले म्हणून लिडराच्या कानार बॉब मारतलो कितलो म्हणून करतलो एकलोच जीव एका मदत लागता एका सपोर्ट लागता आनी खूब तुमच्या वाटेनसून फूल ना पाकडी कोल्ली नाल्यार कोल्ली मदत करपाची हा काळजानसून आनी आयच्या दिसा मात पूण कितें सेन्स पडला आमच्या डायस्पोराक मात पूण कितें बरेंपण लागलां जाल्यार मागता सगळे गोंयकारांक प्लीज कम टुगेदर हॅव अ डायरेक्ट कॉन्टेक्ट आनी सराक इनवॉल्व जाय नाजाल्यार बोल्सांग कांय ना कित्याक आमच्या गोंयकारांचें म्हाका लायक एक जाता सर वालोर म्हणटा तुका मरे
आनी मागीर म्हणटा सर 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 तूं फुडें चल आमी तुज्या फाटल्यान म्हणटा फाटल्यान गोवन पळयत जाल्यार कोण आसना ही आमचे गोंयकार बट वी आर नॉट लुजींग द होप वी आर जस्ट गिवींग यू द पॉझिटिव्ह इफेक्ट. The legend is in front of you. Whatever you all can help, then please help. Come forward and help him to help us. You're not helping him. He doesn't need help. Sukhi hata hope. To help us, we need help. Dev bari guru. Felicums to you all. Ajendra sir. Kazal sir. Dev bari guru sir. Thank you. Thank you. Mon ko tadi wish tu? Akor.